सगळ्या पयलीं तुमचे पत्रकार भावांचे स्वागत आणि आयज प्रेसीक आमच्या बरोबर आमचे मिशन फॉर लोकलचे प्रेसिडेंट राजन कोरगांवकर तसेच माझे मित्र आमचे मोपाचे माजी सरपंच रुपेश परब। आयज विशय म्हणजे जो रोडा खातीर जेन्ना मिशन फॉर लोकलीन जेव्हा आमी मेमोरंडम दिले तेव्हा खंय आमदाराक जाग येयली की हो रस्तो करपाक जावो म्हणून आनी सगळी यंत्रणा कामाक लागली आनी आयज खंय कोण कोणाचेर उपकार करिना। रोड ह्यो पब्लिकाक जावो, सामान्य मनशाक जावो आनी तेणी एक मान्य केली की आपुणूय भजनां करी, म्हणजे सत्य उलयलो तूं भजनां करी म्हणजे बाबूचेर टिका करतालो आनी मागीर तो त्या खुर्चेर बसलो। 4 वर्सां कित्याक लागता एक रस्तो करपाक हें म्हाका कळना। पयलो प्रश्नचिन्ह। तूं जर प्रायोरिटीन काम करपाची जर तुजे कडेन कुवत आसली जाल्यार तो एका वर्सा भितर जर प्रोसिजर आसलो एका वर्सा भितर तो रोड जावपाक जाय आसलो, पण खंय तरी तूं फेल्युअर ठरलो। आयज खंय तरी आमी जेन्ना गेले त्या ऑफिसान आनी जेन्ना आमी सांगले पुतळे जळयतलो खंय तरी जाग येयली आनी हो विशय पब्लिकाचो, पब्लीक घेवन येयल्लो विशय की हे होणे पडल्यार कोणाचो लक्ष ना, आमदार तेवटेन वचना ना। आमी चडशे आमी कोरगांव आसल्या कारणान येजा आमची चड आसता। आमदाराक खबरच ना न्हू, आमदार खंय तरी VIP गाडयेन 1 नाल्यार 2 फावटी म्हयन्याक येता नाजाल्यार वर्सान खंय तरी असले भानगडी। दुसरी गजाल आनी कोणी हेचो श्रेय घेवपाचो न्हू। प्रत्येकाक 2 व्हिलर आसा, 2 व्हिलरीचो टॅक्स पे करता, 4 व्हिलरीचो टॅक्स पे करता। आयज 2 व्हिलरीचो सादारणपणे 8 ते 10 हजार आनी 4 व्हिलरीचो टॅक्स आमी 80,000 ते 1 लाख पर्यंत जशी मॉडल गाडयेचो आहा तसो टॅक्स वाडटा। म्हणजे आमचो टॅक्स आमी पे करतो सादारण मनीस आमी, तो आमचो हो रोड जावपाक जाय, बरी सेवा आमकां मेळपाक जाय आनी हे अधिकारी बसयलेले आसात। पण ते ह्या आमदाराक कळना काम करपाक, हे सिद्ध जाल्लेली आहा। जेन्ना आमी बारीक मनशाचे विशय घेता आनी लोकांक जी झळ बसता त्याचे विशय आमी घेवन फुडें वयता। खरें म्हणटात ते आमी जेन्ना हो आवाज केलो तेन्ना रस्तो जाला, हो कोणी हे करूं शकना। दुसरी गजाल आमी आनी एक ते म्हणटा 1 लेयर घाल, कित्याक पेडण्याचेर उपकार करता तुमी, 1 लेयर घाला, करतले जाल्यार सारको सुळसुळीत करा, नाजाल्यार ना केले आता रस्तो। कित्याक आमचेर उपकार करतात? आमचे पेडणेकार भाव टॅक्स भरिना काय टॅक्स भरूच्या आदी गाडये चलतात आमचे? 4 व्हिलरीचो टॅक्स घेयनात ना पेडणेकारा खातीर? असं कितें आसा? त्या भागातले देवसू कोनाडी हांकां माफ टॅक्स अशें कितें आसा? ना न्हू, सगळे टॅक्स आयज रोडार गाडी हाडटना टॅक्स भरता न्हू आमी, पण आमकां बरे रस्ते कित्याक ना? पण पेडणेकारच ना, त्या वटेन आमचे केरी भागातले भाव आसत ते ह्याच रस्त्यासून वयता शॉर्टकट म्हणून, कित्याक जायना ना हे रस्ते? आनी एक सांगता तो खंयचे आनी कोण हे येयला ते येयला तकलेन हाल्लेल्या भशेन उलयता। म्हाजें एक म्हणा, आमचे पंच आसात पळय ते पेडणेकार आसा आनी पेडणेकार आसल्या कारणान पंच पेडणेकार आसा मागीर सरपंच पेडणेकारच जाता। आयच्या घडयेक झडपी सुद्दां आमचे पेडणेकार आसा, मागीर आमदारान आमचे पेडणेकार कित्याक ना? भायलोच कित्याक? म्हणजे आमच्यान कुवत ना काय पेडणेकाराच्या की आमदार आमचो पेडण्याचो आसपाक जावो अशें दिसना आमच्या पेडणेकार भावांक? कारण कितें? चिंतन करपाची गरज आसा। फाल्यां सकाळीं आतां परत आमी तोच पायडो जर घातलो, भायल्यान दिलो चान्स, जाल्यार वर्मा आनी शर्मा आतां हांगा येयल्लेले आसा ते फाल्यां आमच्या पंचायतीन आसतले, झडपी आसतले। हे अशें घडोवंक शकता? मागीर सांकवाळ आमी हांगा पेडण्यान करया, सांकवाळ करूचे आहा पेडण्याचे, हे खंय तरी बंद जावपाक जाय। आयज पेडण्यात सगळे पंच सरपंच झडपी जर पेडण्यातले जाता तर त्या हेतून पेडण्याचोच भाव आमचो कोणूय जावं तो गडाचो आमदार आनी तो योग्य तरेन विशय ह्यो आलू बेचणेवाला आमदार थंय आमची लस काडटा विधानसभेन आनी आपुणूच हम करे सो कायदा, तशें जायना ना न्हू। आमी लोकांचे विशय घेवन वयता आनी आमी जर हे विशय घेवन जर लोकांची कामां जातात, आमकां रस्ते जातात, आनीक आमी रस्ते दाखयतले, आनी कितें त्रुटी आहा ती दाखयतले। आमच्या खातीर ते सगळे कामां जावपाक जाय आनी ते वेलकम आहा, कोणी करिना, कोणाच्या कामान उजो वाडल्या कनी जालें, आमकां कांय फरक ना। आमकां लोकांक न्याय दिवपाक जाय। आमी ऑपोजिशनान आसान जर आमची कामां जातात, आमी जो विशय घेतात वेल एंड गूड, आमकां लोकांक पेडणेकारांक न्याय दिवपाचो आसा आनी कांय ना। धन्यवाद। आमच्या पत्रकार बंधूचे स्वागत परत एकदा करता।
खरें म्हणजे आयज मिशन फॉर लोकल तर्फे आमच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव धन्यवाद म्हणटा. तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टर PWDचे दिगंबर बाब कामत हांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी तशेंच ऑफिशियल जे स्पेशली PWDचे आसात तांच्यांनी आपले उतर मान्य हे केले, पूर्ण केले, ताका लागून तांकां मनापासून अभिनंदन आणि धन्यवाद. पण विषय आता कालच्यान एक पळयता आमी रस्तो सुरू जाला. आज आमी सहज फेरफटका मारतना थंयसर एक नजरेक आयलें आमकां की माती रस्त्याचेर तशीच आसा, त्याच्या वयल्यान टार रोड केलो जाता. फाल्यां पावस येतकूच ही माती वयतली आनी तो टार रोड स्प्लीट जावचो ना कशा वरून? हयसर हे आमदाराचें लक्ष ना. आमदाराचें लक्ष जर जाय जाल्यार सारकें जाता, रस्तो सारो पुरो वेवस्थीत जावंक जाय. आनी एक लेयर घालून उपकार केल्या भशेन आमकां कितें इनॉग्रेशन फंक्शन लोकांक लागीं करून केल्या. जर ह्यो आज रस्तो जाला ह्यो लोकांच्या चळवळी खातीर जाला हे मान्य करूंक जाय. पेडणेकरांची चळवळ आसलेली म्हणून ते पेडणेकर थंय गेल्लेले ऑफिसार, आनी ती चळवळ हेका आमच्या आमदाराक बोगवा नजो जाले म्हणून तरी लोक लागीं केले काल इनॉग्रेशनाक. अरे ते लोक आणि 1000 लोक लागीं कर पण कामां कर टायमार. आणि जर आमदाराक दिसताले ह्यो रस्तो जातलोच आसलो म्हणून त्यांनी आपल्या प्लॅनिंगाचेर म्हयन्याच्या हितून बाबा अमके दिसा अमके इनॉग्रेशन जातले, अमके दिसा अमको आपण फातर फोडटलो किंवा नाल फोडटलो, अशें कित्याक तो हे पयलींच नोटींग करिना? आमी सांगतकूच तो जागो जाता हे सिद्ध जालें. आमी म्हणजे लोक चळवळ, लोकांची मागणी आहा त्या प्रमाणे. जर आज हे खरें आमचे जर रस्तो जावपाक कारणीभूत आसा तर हे पेडणेकरांची मागणी आसली, पेडणेची चळवळ आसलेली, ते रस्त्यार देंवतले ह्या भयान आमदारान सुरू केलो आसतलो. हय आमदार सपशेल सकयल पडला हांव सांगूंक सोदता. दुसरें म्हणजे त्या पेडण्याच्या ताका काय पडून वचूंक ना. जशें आतां हे रस्ते आमी आतां सकयल मुद्दाम तो रस्तो पळोवपाक गेले सकाळी, कितें परिस्थिती आसा ती पळयतात जाल्यार ते मातये वयल्यान टार घालतात. हे योग्य आसा काय? आनी सिंगल लेयर तुमी घालतात. उपकार करिनात. आमी पेडणेकर कितें टॅक्स फारीक करिनात? सो हेचेर लक्ष दिवपाची स्पेशली ह्या डिपार्टमेंटाक गरज आसा. आणि आमदार जर खरोच न्हिदेंतलो जागो जाला जाल्यार थंय रावून तेणी तो रस्तो करून बरो करून दिवचो. बेश्टे ती व्हडले व्हडली भाशणां लोकां मदीं दाखोवपाची गरज ना. हो जालो एक विशय. आयज पेडण्यान आमदार म्हणटा आपण हे करतलो ते करतलो. जर तूं कितें कितें करतलो जाल्यार तुज्या 4 वर्साचो प्लॅनिंग सांग आनी कितें कितें केल्यात. कितलीशीं तूं उद्घाटनां केली आसतली, कसली जी सरपंचान करूंक जाय आसली, पंचान करूंक जाय आसली, तसली उद्घाटनां तुवें केल्यात, ते नाल तुवें फोडल्यात. हे सोबाना आमदाराक. आमदार आमचो सबशेल खाली पडलेलो आसा, हेसर तो निष्क्रिय जालेलो आसा. हे सांगपाची गरज ना. आमी सदांच म्हणटालो अडानी आनी हो निष्क्रिय, हे हांव आतां परत सांगूंक सोदता. तरी सुद्दां म्हज्या सगळ्या पेडणेकरांक हांव अभिनंदन करता आनी धन्यवाद दिता. तुमच्या सगळ्या साथीमुळे आमचो जो रस्तो आसा पेडणे टू देवसू ह्यो सरकारान घेतल्या बद्दल सगळे अशीच साथ दियात आणि आमचे पेडणे आमी घडोवया. देव बरें करूं. आयज हांव ह्या ठिकाणी प्रेसाक संबोधन करतना म्हाका एकूच सांगपाचें आसा की आयज पेडणे ते देवसू हो रस्तो आमच्या मिशन फॉर लोकलाच्या ज्या प्रेशराक लागून आयज सरकारान केलो. पूण आयज पेडणे मतदारसंघात खुबशे असे गांव आसात, खुबश्यो अश्यो पंचायती आसात. ह्या पंचायतींनी फक्त आमदारान नाल फोडलेले आसा. आणि हे जे गोष्टी आसात ते येणाऱ्या फुडले जे दीस आसात ह्या दिसांनी आमी दाखोवन दितले की तुम्ही फक्त नाल फोडले, थंय कांयच काम जाल्लेलें ना. ताका लागून खुबशे अख्ख्या मतदारसंघात जर तुम्ही हे जर केले, रस्ते जर केले जाल्यार आमी तुमकां दाखयता. आमकां केन्ना तो टायम आनी वेळ दियात. म्हाका दिसता 90% रस्ते जाल्लेच ना आसा. तुम्ही आमकां दाखोवचे, हॉट मिक्सिंग आमी दाखयता तुमकां जाल्लेले ना आसा. इतलेंच हांव ह्या ठिकाणी सांगता. त्याच बरोबर खुबशा ग्रामपंचायतीचे सरपंच पंच आसात, हेंचे सुद्धा आज म्हणणे असे आसा की तेंच्यांनी आपापल्या मतदारसंघात तेंच्या वॉर्डांनी कामांच जाल्ली ना आसा. मोठमोठ्या पंचायती आसा, हांव नांव उल्लेख करिना, हें फुडें आमी ते नांवां सुद्धा आमी घेतले. ह्या मोठ्या मोठ्या पंचायतींनी 1 रुपयाचा 1 घमेलभर सिमीट लागूंक ना अश्यो कितल्योश्यो पंचायती आसा हे आमी तुमकां दाखोवन दिवपाक शकता. तर आमकां जर आमदाराक जर चॅलेंजर आसा जाल्यार आमी ते चॅलेंज सुद्धा स्वीकारता की आमी तुमकां दाखयता तुम्ही काम करूंक ना. 90% रस्त्यांक हॉट मिक्सिंग जाल्लेच ना आसा. हे सुद्धा आमी जाय जाल्यार आमी तुमकां निदर्शनाक हाडून दितले हे फुडें.